सद्याक आमी आसा दाबोलीमचे एअरपोर्टाच्या भायर आनी आमी आयज जी न्यूज घेवन आयल्या की आयज हांगा आमी जेन्ना एअरपोर्टाचेर येता, आमी जायते फावट पळयला की येल्लो ब्लॅक टॅक्सी चलता, ताजे बरोबर वेगळे वेगळे ऑपरेटर्स चलता, रेंट कॅब चलता आनी हांगा सदांच एक बोवाळ आसता की एक टावट येता आनी गिरायक व्हरता. टॅक्सीवाल्यांची झगडी चालू आसता. ते म्हणटा की टावट इल्लिगली येता, भाडें व्हरता, पॅसेंजराची सेफ्टी ना. आनी आमी पळयलां, हाका लागून एक मोठो बोवाळ सदांच एअरपोर्टाचेर आसता. पूण जी आमकां आयज इन्फॉर्मेशन आयल्या की आयज आमकां कळून आयिल्लें आसा की मुर्मुगांवचो डीवायएसपी गुरुदास कदम हो खंय एक दीस पयलीं हांगा सरप्रायज विजीट दिवपाक आयलो आनी जेन्ना तो हांगा आयलो, एक खळबळीशी बसली. आनी तेन्ना जेन्ना तो आयलो हांगा, तो डायरेक्ट दाबोलीम पुलीस स्टेशनाचेर आयलो आनी ताजे बरोबर दाबोलीम एअरपोर्टाचे पीआय जे जॉन फेर्नांडीस आसा तांकां घेतलो, मागीर वास्कोचे पीआय वैभव नायक हांकां घेवन तांच्यांनी खंय हांगा एक ड्रायव्ह घेतली. आनी जेन्ना सरप्रायज ड्रायव्ह घेतली, तांच्यांनी खंय सगळे टॅक्सीवाल्यांक मेळून सगळे जे इल्लिगल टावट आशिल्ले तांकां खंय क्लियर केले. जेन्ना आमी टावट हो शब्द वापरता, आमी जाणा की जायते फावट जे थोडे लोक ट्युरिस्टांक नागयता, कालांगूट बिलांगूट, तांकांय टावट म्हणटा. पूण हे जेन्ना आमी एअरपोर्टाचेर येता, tout are only people who are taking soliciting rent illegally. म्हणजे तांचे खंय हांगा कावंटर आसना, पूण ते खंय हांगा भायर येवन रावता, पॅसेंजराक घेवन भायर वता आनी भायर वचून मागीर सवाय भितर गिरायक घालता, अशें हांची सदांच कंप्लेन आसता. जी आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन आयिल्ली आसा की वास्को पुलिसान मुर्मुगांव डीवायएसपीच्या अंडर एक मोठी लीड घेतिल्ली आसा आनी खंय तरी for the smooth operation of the airport आनी to prevent all the fights between taxi counters, खंय तरी एक टावट क्लियर करपाची तांची एक मोहीम घेतिल्ली आसा. जी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की गेल्या वर्साक खंय अरावंड 90 टावट्स क्लियर केल्ले, पूण ह्या वर्साक खंय around 176 touts have already been booked. तांचेर एक स्ट्रिंजंट एक्शन घेतले घेतले घेतिल्ली आसा. आनी जेन्ना डीवायएसपी गुरुदास कदम जेन्ना हांगा आयले, तांच्यांनी क्लियर केल्लें आसा. He has sent a very strong signal. म्हणजे at the end of the year आमी पळयता की Christmas is at a peak, New Year is at a peak, चड फ्लायटी येता, चड पॅसेंजर येता. खंय तरी हें सगळें इलिगलिटी बंद करपा खातीर DYSP has given a very strong message की touts, illegal soliciting of customers will be dealt with an iron hand. एकदम कडक इन्वेस्टिगेशन जावन ताजी कडक कारवाय जातली अशें हांगा उतर दिल्लें आसा. आनी सद्याक तरी एअरपोर्टाचे जे इशू आशिल्ले टावटाचे, ते सद्याक तरी क्लियर जाल्ले आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.